एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. सो सकाळची 6:30 7 अशी कितें जाले आसतले आनी हांव आयज बेगीन उठलें. एज युजल म्हाका न्हिदूच पडना आनी अयेंश अजून उठोना, न्हिदला. सो आतां न्हावपाचें बिवपाचें सगळें आसा आनी आयज हळद न्हू, सो गडबड चल्ल्या सगळी घरान. व्हंकलूय बीन उठल्या एंड आतां सगळें चालू जातली इतली दीसभर आज टायम आसपाना. सो पळया आयचो व्लॉग जाता तितलें हांव शूट करतलें. सो कोण कोण हळडीक बीन येवना, कोणाक चुकली बीन जाल्यार पळोवपा मेळटली. जर सोयरी बीन कोण पळयता जाल्यार म्हाजो ब्लॉग आनी जाता तितलें दाखयता तुमकां आयज हळद. सो गायज हो जो आसा मेहंदीचो सेटअप कालचो. सो आतां हें मेहंदीचें काडटलें आनी मागीर ताका लायतली हांगा हळदीचें हें पळया हांगा दवरपाक. अजून कोण उठोना. गायज ही पळया ब्रायडल मेहंदी. काल तुमकां मेहंदी व्हिडिओ काडलो पूण मेहंदी दाखोवना. सो ही पळया अशी जाल्या. सो आनी थोड्या वेळान कलर येतलो. आनी ही पळया ब्रायड आयज हळद. सो ब्रायड आयज कितें दिसता तुका? पॉयटीक इमोशन्स फिलिंग्स कितें सांग मातशें कितें तरी. भरपूर हॅप्पी आसा सारकें. व्हेरी गुड. रडप ना. सो अशेंच खूश हॅप्पी राव. आशिर्वाद तुका म्हाजो. ब्रायड रेडी जाता सद्या. आनी हे पळया आर्टिस्ट. सो गायज हे पळया भायर सरला आनी फाटल्यान पळया बॅकग्रावंड सगळो कोंबडे कितें कितें भरला. आनी आतां आमी च्या पिता, ब्रेकफास्ट करता. पळया ब्रेकफास्टाक कितें कितें आसा तें. हो पळया अयांश आनी च्या आनी हे फोव दिला. सो गायज हो पळया व्हंकलेलो मेकअप सेट काय बरो. वाव. तेला बाटली सुद्दां दिल्या. गायज व्हंकलेलो हांगा ब्रेकफास्ट चालू आसा. ही पळया मामी आमची. आनी ए तोंड दाखयता काय ना मार घालतालें आसा श्रावणी. व्हायरल जातलें. टीव्हीर येता.
चल मग रावला हांगा चल येतोय चल मान केला जाग्याच्या देवा गा जाऊ नका कुशीन तेव्हा घेऊन बसली काढ्या लागीन पोय तो पोय तो पोय तो पोय सो गायज पोया मॅन्डेटरी हल्दी लूक कंप्लीट जालो आमचो आतां थोड्या वेळान हल्दी स्टार्ट जातली चढ
घेतलो तो हांगा 3 जाली आणि यांच्या काय जेवण हाडलं वाडून ही सोलकडी आणि हे ताट यो बाबा पापड न्ही उदनी जातलो थोंड पडटलो बरें लागपा मोव पडटो मागीर मोव बरें लागना पापड यो कम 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 फास्ट यो डिश नेम सांगचे पडटले म्हाका खबर ना पळय मागीर तूं म्हाका कित्याक काडपा लायला तो व्हिडिओ ना ना तूं सांगो जाय कितें केलें तें हय ही कॅबेज ही हे सासो आणि अणसाचे जालें मरे सो गाय जायचो व्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाका ती कपला मागे तांदूळ लागले सो वोटेबल हें केल्लें न्हू कपला लायले सो ती कपलाक सगळे तांदूळ लागले म्हाज्या आनी नेक्स्ट व्लॉग जो आसतलो तो लग्नाचो आसतलो सो व्हिडिओ एंड पर्यंत पयलो म्हणून थँक्यू सो मच मेळया नेक्स्ट व्लॉगान बाय बाय